जेरुजलेमाक पळोवन कित्याक जेजू रडलो? जेरुजलेमाक आमी वसाचे म्हणून ना, देवाक आराधना करूं. सगळ्या संवसारार खंयसर आमी आसा थंयसर देवाचें आराधना चलूनच आसा. आजुनी जेजू रडटा गी, त्या दाडा आमी एक बरी करणी दिसा करता गी, त्या दाडा आमी जेजूची दुखां पुसता. इस्रायल गांवाक गेल्ल्या वेळार तुमचे पैकी थोडी गेल्यांत आसतलीं खंडीत जावन. थंयसर एका जाग्याक जरूर जावन आपूण व्हरतात आनी तो जागो जावन आसा ऑलिव दोंगर. आनी ह्या ऑलिव दोंगराचेर एक ल्हानशें कॉपेल आसा. ह्या कॉपेलाचें नांव डॉमिनोस फ्लेवीत. लात्या भाशेन डॉमिनोस फ्लेवीत. डॉमिनोस फ्लेवीत म्हूण सांगल्यार सोमी रडलो. आनी ह्या कॉपेलाच्या भितर आमी गेल्यार आल्तारीच्या फाटल्यान थंयसर एक जनेल आसा. आनी त्या जनेलांतल्यान पळयल्यार सगळें सोबीत जेरुजलेम शहर आमकां दिसता. जेजू थंय पावुल्लो, जेजून पळयलें आनी जेजू रडलो. कित्याक जेजू रडलो? मोगाळ बाबा पवित्र पुस्तकांत 2 कडेन आमकां उल्लेख आसा जेजू रडलो म्हणून. लाजराच्या फोंडा लागीं जेजू रडलो. कित्याक जेजू रडलो लाजराच्या फोंडा लागीं? कित्याक ताका मोग आसलो. इतलो आप्त मित्र थंयसर केदाळे वचोन जेवचें, तांचे कडेन उलोवचें आशिल्लें जेजून. त्या देखून लाजरस फोंडांत आसलोस जेजूक दुखां आयलीं. तो जाणा आसलो लाजराक हांव पुनर्जीवन करता म्हणून, पूण जाल्यार जेजू रडलो. जेरुजलेमाक पळोवन कित्याक जेजू रडलो? जेरुजलेमाचेर जेजूक पुर्तो मोग आसलो. कित्याक जाणान तुमी? जेरुजलेमांत आपल्या बापाचें घर आसलें, तें टेंपल. तो रडलो कित्याक? एक दीस सर्व नाश जातले म्हणून ताच्या मोतीक आयलें. ताणें प्रवाद केलो, फातराचेर फातर उरचो ना. ह्या पागोरा भितर आशिल्ले, ह्या वणंदी भितर आशिल्लीं ल्हान भुरगीं आनी बाळशीं तांकां नाश करतले. तें टेंपल नाश करतले, शहर नाश करतले. आनी तशेंच जालें. जेजू कित्याक जेरुजलेमाक आयलो? 2 कारणां. पयलें आपणाच्या बापान दिल्लें तें मिसांव परिपूर्ण करचे खातीर, आनी दुसरें पास्कांच्या पेस्ताच्या परबे खातीर. केदाळे ते पास्कांचें पेस्त तो सुकयनातलो, केदाळे येतालो आनी तो थंय पावुल्लो. 2 किलोमिटर पयस आसतना हें शहर ताका दिश्टीक पडलें. मोगाळ भाव भयणीनो, समा सारकें तर पळयल्या तर तो वळ जेजूच्या काळार जेरुजलेम शहर एक भोवूस व्हड आनी मजबूत आनी सोबीत आकर्शीत शहर जावन आशिल्लें. आनी त्या शहरांत पास्कांच्या पेस्ता तो वळ लागीं 25 लाख लोक जमतालो. 25 लाख, 2.5 million people used to gather. 25 लाख लोक जमतालो. कित्याक? जुदेव मात्र न्ही, थंयसर हेर हेर राष्ट्रांचो लोक येतालो. जात नीत पळयनासतना लोक येतालो. धर्माचो, दुसऱ्या धर्माचो लोक येतालो. थंय राजकीयच्या विशयांत उलोवंक, आर्थीक वेवहार करूंक, आनी तशेंच जुदेव लोक प्रत्येक जावन येतालो टेंपलाक भेट दिवन बली भेटोवंक आनी मागणे रजार करूंक. आनी जेजू रडता. पूण जेजू रडोन वगेस रावना. थंय तावन पयस वचना. तो खंयसर येता? थंयसर देंवोन किड्रोन फालक्यांतल्यान उतरोन तो शहराक भितर सरता आसतना लोकांक घाल्ली ती बोबाट, होसान्ना होसान्ना दाविदाच्या पुता. थोडो लोक वळखलो जेजू आसलो तो राय जावन आयला म्हणून. ताका पुरश्यां वारतांनी आपोवन व्हेलो. पूण तुर्त तरान जेजून कितें केलें? तो टेंपलाक भितर गेलो. टेंपलाक भितर सरता आसतना शहरांत कितें घडटा तें टेंपलांतय घडटालें तें पळयलें. सगळ्या इस्रायलांत कितें घडटा तें टेंपलांतय घडटा म्हणलें ताणें पळयलें. भ्रश्टाचार, अनीत, असत, थंयसर व्यापार वेवहार, मोलाक घेवचें आनी मोलाक दिवचें, पयशांचो वेवहार थंय चलतालो. त्या देखून ताणें कितें केलें? एक सुंबाची छाटी गेली. 2 नोकांनी येवना जेजून सुंबाची छाटी काण घेवन
लोकांक बेश्टायलें. चरित्रेकार सांगचे प्रमाणे जेजून कोणाकी मारूंक ना, कोणाकी दुखोवचो मनीस न्ही. ताणें बेश्टायलें, चाटी काणयोन उब रायली चाटी आनी लोक भियान धांवलो. आनी त्या दाळा कितें म्हणलो, म्हज्या बापाचें घर, मागण्याचें घर तुमी एक सोराचें भुयार करूंक घाला. आनी तेंच चलतालें शहरांत आनी सगळ्या इस्रायलांत. मोगाळ बाब भयणीनो, जेजू गलिलेया तावन आयलो, ताणें सगळें पळयलें. देवान इस्रायल परजेक विंचल्लें कित्याक? देवाक दुसरी परजेक वीच येत आसलें, रोमा घरांक वीच येत आसलें, बाबिलोन घरांक वीच येत आसलें, इजिप्त घरांक वीच येत आसलें. कित्याक देवान इस्रायल परजेक विंचलें? व्हड व्हड राष्ट्रां आसलीं, व्हड व्हड कुळयो आशिल्ल्यो, ल्हान कुळी, अस्कत कुळी, तालेंतान भरिल्ली कुळी न्हय, ग्रेस्त कुळी न्हय. इस्रायल परजेक देवान विंचलें. कित्याक? इस्रायल परजे मुखांत्र हेर लोकांक बरी खबर दिवंक, ताच्या राजांत आपोवंक देवान निर्मिलें. इस्रायल जावंक जाय म्हणून पृथ्वीचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड. इस्रायल परजा संवसाराचो उजवाड जालो की आजकाल आमी पळयता. आजून म्हणसर इस्रायल परजा संवसाराचो उजवाड जालो की पृथ्वीचें मीठ जालें की. टेंपलांत आयिल्ल्या वेळार ताणें लोकांक भायर धांवडायतस फारिसेव आनी सादुसेव येवन तांणी एक विचार केलो, तूं हें खंयच्या अधिकारान तूं करताय? कोणें तुका अधिकार दिला? ताका जेजू कितें म्हणलो, भियेनासतना म्हणलो, हें तेंपल हांव मोडटलो आनी 3 दिसांनी हांव उबारतलो म्हणलो. हें तेंपल हांव मोडटलो आनी 3 दिसांनी हांव उबारतलो. तो व्हड समजनातलो लोक कितें म्हणटालो. 40 आनी 100 वर्सां लागलीं हें तेंपल बांदूंक, तूं 3 दिसांनी हें मोड 3 दिसांनी बांदतलोय? जेजू चिंतूंक लागलो. जेजूच्या मतींत विशेष चिंतना, ताचें एक योजन आशिल्लें आनी तें योजन ताणें समारियाच्या स्त्रियेक सांगिल्लें. मस्त तेंपा आदीं समारियाच्या स्त्रियेन सांगिल्लें, तुमकां जुदेवांक तेंपल आसा, आमकां समारिया घरांक हो गुडो, मोराया गुडो हाचेर आमी देवास्पण चलयता, हाचेर आमी मागता. ताका जेजून कितें म्हळें, जेरुसलेम जावं दी या पर्वतार जावं दी, आनी मुखार देवाचें आराधन करूंक जावचें ना. आनी मुखार देवाचें आराधन करचो मनीस स्पिरितांत आनी सतांत देवाक आराधन करतलो म्हणून. जेजू मरण पावलो, 3ऱ्या दिसा जिवंत जालो. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजू जावन आसा नवें तेंपल. आज सगळो संवसार जावन आसा नवें जेरुसलेम. ते पवित्र पुस्तकांत आमी आयकता, सगळो संवसार जावन आसा नवें जेरुसलेम. जेरुसलेमाक आमी वचचे म्हणून ना, देवाक आराधन करूंक. सगळ्या संवसारार खंयसर आमी आसा थंयसर देवाचें आराधन चलूनच आसा. आनी आमी जावन आसा त्या तेंपलाचे खांबे फातोर. जेजू जावन आसा त्या तेंपलाचो मूल्या फातोर जाल्यार आमी जावन आसा त्या तेंपलाचे फातोर आनी कुंदे आनी त्या तेंपलाचे भाग. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आज एक सवाल आमी आमकांच विचारया. आजुनी जेजू रडटा गी? त्या दीस जेजू रडलो की थंयसर भ्रश्टाचार आनीत आनी सर तरांचे अनिश्टपण चलतालें. जेजू रडलो. इस्रायल परजा एक मेलपंक्त जाल्ली परजा न्हय. पूण आज जेजू रडटा गी म्हणलें सवाल आमी आमकांच विचारल्यार वय आज जेजू रडटा. कित्याक जर तर सगळो संवसार जेरुसलेम जाला जाल्यार, ताची कूड तेंपल जाला जाल्यार, आज खंयचो एकलो व्यक्ती वळवळटा, कळवळटा, झुजांत वळवळटा आनी थंयसर कश्टांनी बरोवन आसा, दुबळिकायेन बरोवन आसा, पिडेस्त जावन आस्पत्र्यांत वळवळून आसा, थंयसर जेजू वळवळूनच आसा. सावल जावन आसलो, दमास्कसाक वेतालो घोड्याचेर. आनी थंयसर ताणें कितें चिंतिल्लें, क्रिस्तांवांक धरून दोग जैलांत घालूंक, तांकां कोश्टूंक. तो व्हड जेजू ताका दिश्टीक पडलो आनी म्हणलो, सावल सावल तूं म्हाका कित्याक दग दिताय? कित्याक म्हणलें जेजून. ताणें म्हणूंक ना, तूं क्रिस्तांवांक कित्याक दग दिताय? सावल सावल तूं म्हाका कित्याक दग दिताय? जेजूची कूड कोणाय एका क्रिस्तांवाक आमी दुखयता आसतना, कोणाय की एका क्रिस्तांवाक या खंयच्याय मनशाक लुकसाण करता आसतना आमी जेजूकूच ती दूख दिता.
जेजू जावन आसा तें पवित्र तेंपल. एक भाग्यवंत मनीस एका कपेलांत मागोन आसतना मगळ भाव भयणीनो थंयसर ताका जेजू कुर्सार कळोन वळवळसो दिश्टीक पडलो. आनी हो भाग्यवंत मनीस कितें म्हणालो, सोम्या जेजू तुजे वळवळे आनी कळवळे म्हाका पळोवंक जायनात, त्या देखून तुका हांव ह्या कुर्सार तावन देव वयता म्हणालो. आनी तो वळता कुर्सार तावन जी वस्तू जेजू ताका दिश्टीक पडलो तो म्हणालो, इश्टा सगळ्या संवसारांत दूख खंत बेजाराय दुकोळ भूक झूज शोशण अनित आसत आसता म्हणसर दुबलो लोक कश्ट जाता म्हणसर म्हाका कोणाच्यानच कुर्सार तावन देवोंक जायना. म्हाका कोणाच्यानच कुर्सार तावन देवोंक जायना. जेजू आनीकी कुर्सार रडता, विलाप करता, दुकान देवयता. त्या देखून म्हाका बरोवन आमकां सुमेस्तांक एक संदेश आयच्या दिसा. कसलो संदेश तुमकां एक उदाहरण दिता. 1994 ईस्वेंत हांव रोम शहरांत शिकतालो आनी एका सकाळीं पंद्यार आमच्या सुपिरियरान सांगलें थोड्या कार्मेलितांनी त्या मदर तेरेसाच्या कॉन्व्हेंटाक वचोन मीस सांगत जाय म्हणून. आनी ते एक जण आमी साशेरदोत सकाळीं बडें उठोवन त्या कॉन्व्हेंटाक गेल्या. आनी त्या दीस मदर तेरेसा त्या कॉन्व्हेंटाक आयिल्ली आनी आमी मीस भेटोवन जातच साक्रिस्तीक आयल्या. आनी थंयसर ही ल्हानशी मदर तेरेसा बेत काण येवन आमकां मेळोंक आयली. आमकां विश केलें आनी आमी थोड्यो फोटो काडल्यो. आमकां तें सवयाचें केदाळे एक महान व्यक्ती आयिल्ले आसतना 4 फोटो काडल्यो. आमी फोटो काडल्यो आनी ती आमकां एक बरो संदेश दिवंक आशेताली. आनी थवळच एका कार्मेलीत साशेरदोतीन तिचे कडेन सवाल केलें, मादर तुमच्या मिसावांत पात्र घेवंक आमी कितें करूंक जाय? तो मदर तेरेसा म्हणाली, फादर म्हज्या मिसावांत तुमी पात्र घेवंक गरज ना. जेजूच्या मिसावांत तुमी पात्र घेवंक जाय. जेजूचें मिसांव हांव तें करता, मिसांव जेजूचें मिसांव. आनी ती कितें म्हणाली, ह्या संवसारांतलें दूख, ह्या संवसारांतली दुबळिकाय, ह्या संवसारांत आशिल्ल्या पिडेस्तांक गूण करूंक जायना, दुबळिकाय पयस करूंक जायना, झूज पयस करूंक जायना. तें केदाळी आसतेलेंत कितलें आमी केल्यारय पावना. पूण एक तुमकां एक बरी गजाल हांव तुमकां सांगता म्हणाली, हर एका दिसा एक बरी करणी करा. एक बरी करणी करा. हर एका दिसा एक बरी करणी. तुमी ते एक जण साशेरदोत आसात, तुमी जर तर हर एका दिसा एक बरी करणी करच्यात जाल्यार एका वर्सा भितर तुमी तेगी जण हजारांचे की चड बऱ्यो करण्यो करशात. तीच बरी खबर तुमी हेरांकी दिया. त्या दाळा आमी एक बरी करणी दिसा करता गी, त्या दाळा आमी जेजूची दुखां पुसता आनी जेजूक आमी बुजयता. आज युक्रेनांत जेजू रडता, इस्रायलांत जेजू रडता. आस्पत्र्यांनी आशिल्ल्या पिडेस्तांक वळवळच्या पिडेस्तांत थंय जेजू वळवळटा. आमच्या शेजारा कोणी वळवळसो आसल्यार थंय जेजू वळवळटा. आमच्या कुटुंबांत जेजू वळवळटा. पिडेस्त जावन दुबळो जावन जेजू वळवळटा. हर एका जाग्यार जेजू आज वळवळटा. पूण एक बरी करणी केल्यार जेजू कायिल्लें तें दूख आमी पुसून काडयेत. जेजू जेरुजालेमा लागीं मात्र वळवळ्ळो न्ही, रडलो मात्र न्ही. आजुनूय जेजू रडोनूच आसा. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत जेजू रडोन आसा. पूण आमी प्रयत्न करूंक जाय मगळ भाव भयणीनो, जेजूची दुखां पुसून काडूंक, जेजूक बुजोवंक. तें आमचें कर्तव्य. जेजू जावन आसा आमचें नवें तेंपल. नव्या तेस्तामेंतांत आमकां जायते उल्लेख आसात. नवें तेंपल कोण? नवें शहर कोण? पवित्र सभा, इगर्ज माता. आमी सुमेस्त त्या तेंपलाचे खांबे आनी सांदे. जर तर आमी देवाक जेजूक हर एका दिसा आमच्या काळजांत आमी खंयच्याय रितीन पावल्या जाल्यार, धाकटुल्या भावा भयणींक, कश्ट तेल्या भावा भयणीक आमी पावल्या जाल्यार, आमच्या उदार मनान बुजवण्याच्या उतरांनी एकामेका आदारसून सुदारसून आमी जिवंक प्रयत्न केलें तर खंडीत जावन
वैयक्तीक तरान आमी जेजूची दुखां पुसतले हांव आनी जेजूक बुजयतले हांव. त्या देखून म्हाका भाव भयणीनो, त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमी जेजू लागीं आमकां मेळोंक ती कृपा, तो संतोश आमच्या काळजांत, ती उर्ब आमच्या काळजांत जेजूक बुजोवंक आनी जेजूची दुखां पुसून काडोवंक. ह्या कृपे खातीर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया.